आम्ही हांगा सगळे बरोबर आयिल्ले आसा. आमी बासोरा बागान बासोरा पंचायतीन आमचे इनोव्हेशन ऑफ मेकनायज फार्मिंग आयज आमी हांगा आयज चालू करतले. आमचे ऑनरेबल एग्रीकल्चर मिनिस्टर बा विजय सादेसाय ही ताणें मुखार व्हेल्ली आसा. एंड तशेंच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आतांचे नवे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत ताणें आमकां फूल सपोर्ट दिल्लो आसा. यंग एंड डायनामीक आमचो नवीन चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हाजेर बेनिफीट खूब आसा. एंड आमच्या शेतकऱ्यांक सगळे आमकां म्हणटा सांगतले पयले सुवातेर आमी हांगा ह्या बागान बासो बागान ऑलमोस्ट 1.5 lakhs ऑफ स्क्वेअर मिटर्स आमी शेत कवरअप करता. दुसरी गोश्ट ऑलमोस्ट 30 फार्मरांक ही बेनिफीट मेळिल्ली आसा. आनी बेनिफीट कशी तांकां ऑलमोस्ट 50% तांकां सेवींग जाता. म्हणजे पयले तांकां प्लाव करूंक शकता. दे कॅन प्लाव इट. ट्रान्सप्लांटेशन आसा ताजे उपरांत हार्वेस्टिंग आनी ही फेसिलिटी करून करून ऑलमोस्ट अबावट 50% सबसिडी आमचो सरकार फार्मरांक दिता. हांगा कितें जाता मेन मुद्दो म्हणजे आयज आमचे लेबर मेळपाक एकदम कठीण. आनी त्या खातीर लेबर मेळना खातीर आमकां मागीर ही सुविधा आमकां दिल्ली आसा. आनी आयज तुमकां सगळें बेनिफीट जाता न्हू. पीक बरें जाता न्हू. सो दे ऑल व्हेरी व्हेरी हॅपी. एंड तशेंच आमी काल आमचो MCO आमचो बरोबर आसा बाब सतीश केरकार बरें काम करता तो. आनी काल आमी मोयरा अबावट 50,000 स्क्वेअर मिटर आमी ती ऑलरेडी काल भात लायिल्ले आसा. तोरो बी ती लायिल्लो आसा. पयले सुवातेर आमच्या आमदाराक हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमकां हें मेकनायज फार्मींग आमच्या बागान आमच्या बस्तूरच्या बागान आमच्या आमदारान दिल्लें आसा आमच्या सरकारा मार्फत. आनी हेजो लाभ सगळे शेतकार घेता सबसिडी मेळटा म्हणून. बट एक तुका सांगूंक सोदता हांव आमच्या आमदाराचे हांव चड आभारी. कित्याक आमकां एक 3 कोटीचो तरेन तिलारी प्रोजेक्ट अप्रूव करून दिल्लो आहा. ज्या तिलारी प्रोजेक्टान ऑलरेडी आमची मॅक्सिमम कामां जाल्लीं आहा. मेयान आमी तें काम कंप्लीट करपाचें आहलें. मात ती रावंड पायपां डिस्ट्रिब्युशन लायन घालपाचें आहलें प्रत्येक शेतांनी. खूब शेतकऱ्यांनी ऑब्जेक्शन हाडलें कित्याक आमकां रावंड पायपां नाका म्हणून. कित्याक ती गोरवां येता कॅटल येता मोडटा मागीर मिशनरी व्हरपाक त्रास जाता. सो आमच्या MLAन आमकां ती हेल्प केलें आनी अंडरग्रावंड PVC पायप्स घालून दिली. सो एवरी 30 मिटर्स 30 मिटराक थ्रू PVC चेंबर आसतले आनी प्रत्येक शेतान ते पाणी पावतले. ह्या फाटी हांव शेतकारांशी विनंती करता आनी माफी मागता कित्याक तांकां खूब त्रास जाल्ले आहा. कित्याक ते ट्रेंचीस बांदलेले फॉर पायप्स ते कितें जाला ट्रेंचीस ती सॉफ्ट सॉयल जाला आनी ट्रॅक्टर बी आमचे आतां खूब शिरकोता थिंगा. ही 1 वर्स तुमकां त्रास जातले. फुडल्या वर्स म्हटल्यार आमी रेक्टिफाय करुया आनी जाता येतले बरे भशेन आमी फार्मींग एक्टिविटी फुडें व्हरया.